चीफ इंजिनियराक मेळपाक कारण एकूच आसा, तुमकां खबर आसा की गोंयभरांत इलेक्ट्रिसिटी रेट्स जी आसा ती हायक जाल्ली आसा आनी सांद्रे मतदारसंघातले कितलेशे लोक जे आसा ते म्हाका परत परत येवन आपआपल्याची जी बिलां आसा ती बिलां दाखयताले आनी रेटी वाडल्या म्हूण सांगताले आनी तें डिस्कशन करपाक लागून आयज आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येयले आनी पयलो प्रश्न जो आमी विचारलो की कशे रितीन ही बिलां वाडटा. आतां ताका खुबशे तेंचो क्लियरिफिकेशन खुबशे आसा, डिफरंट क्लियरिफिकेशन तेंच्यानी दिले आनी तितून आमकां जाणून येयलें की जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी अथॉरिटी जी आसा त्यांच्या थ्रू जी बिलांची वाड आसा ती बिलांची वाड दिसून येता. 2022 ते 2026 पर्यंत कितल्याशा प्रमाणात बिलांची वाड जाल्ली आसा, बील हायक जाल्लें आसा आनी आमी तांकां तोच डिमांड घातलो की ही बील जी हायक जाला म्हणल्यार तुमी कंज्युमरांक पळोवंक ना. ते म्हणटा की खुबसो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा जावं बाकीचे खुबसो त्यांचो फॅसिलिटीज प्रोवायड करपाक जाला आनी थ्रू द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी कंज्युमर हेंकां दोगांकूय हियरींग घेवन हे जो GRMC आसा तेंचे थ्रू हे जाता म्हणून. आतां आमी तांकां डिमांड केल्लो आसा की जॉयंट रेग्युलेटरी अथॉरिटी आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेंच्या थ्रू हेजी हियरींग जावची आनी तेंच्यांनी आमकां एश्योर केलें आसा की ते जो डिमांड आसा आमचो डिमांड जो आसा तो फुडें करतले. पब्लीक हियरींग घेवची जे करून पब्लीक हियरिंगाक लोकांचे कितले प्रश्न आसा ते जाणून घेवपाक शकतले कारण कितलेशे जाण आमकां कंज्युमर जे आसा ते आमकां येवन मेळटा आनी आमकां मेळोन ते खुबशे आपणाचे प्रश्न जे आसा सांगता कित्याक थोड्यांक 1000तल्यान 8000 पासून बील येयल्लें आसा ही आमकां दिसून येता आनी डिफरंट कंज्युमरांचो डिफरंट बिलींग पॅटर्न आसा. दुसरें आनी एक ते सांगपाक लागले की आमकां अवेरनस करपाची गरज आसा. हांवें तांकां सांगलें तुमी अवेरनस कांयच करिना. ते म्हणटा कंज्युमराचो युजेज जे आसा तो युजेज वाडला. सो युजेज कित्याक वाडला हेजो प्रश्न खुबसो रिजन दिता बट दॅट रिजन डजंट सॅटिस्फायड बिकॉज जो डिपार्टमेंट इट इज अ गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाच्या थ्रू अवेरनस जावपाची गरज आसली बट ती अवेरनस कळना कित्याक प्रत्येक जाण म्हणल्यार आयज समज बेजीक सॅलरी घेवपी 10-15 हजार बेजीक सॅलरी घेवपी एक हाऊस होल्ड आसा त्या सॅलरीचेर तांकां समज एक 0 to 100 युनिटाचेर पासून हे येता ताजे वयर युनिट्स येता आनी सडनली तांकां हायक जाता तेन्ना तेंचो जो मंथली हे आसा मंथली बजेट आसा तो मंथली बजेट हालता आनी हेच परिस्थिती आयज गोंयकारांची जाल्ली आसा. आयच्या दिसा आमी तांकां वचून सांगला हायक जाल्लो आसा डिपार्टमेंटाचे थ्रू मिनिस्टरानूय हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. सुदीन ढवळेकर थंय भाशणां दिली म्हूण जायना. हांगा लोकांची समस्या आसा ती जाणून घेवपाची गरज आसा आनी सुदीन ढवळेकराकूय आमी लेटर बरयतले कित्याक तो तेणेन हे अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा. ते रिडक्शन करतले. आयज खूब जाणांक तेंच्यांनी म्हटलें ते मायनस हाडटले ते जावना अजून पर्यंत रिडक्शन करूं ना. सो तेका लागून आयज आमी हांगा येयल्या आनी तांकां आमी क्लियर डिमांड केल्लो आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार सांद्रे मतदारसंघांनी म्हाका बिलां सबमीट केल्ली ती बिलांय सबमीट केल्ली आसा आनी ती रेक्टिफाय करपाक तांकां सांगला कित्याक ते म्हणटा कितें इश्यू आसपाक शकता पण आमकां खबर ना कित्याक ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कॅन अंडरस्टँड एक्झॅक्टली वॉट इज द इश्यू त्या हेजेर कितें इश्यू आसा तो. सो आमचो एक युजर तुमकां मुद्दम सांगतलो की ताका कितें फेस जाता हो आमचो फ्रांसीस नेवरेचो. गुड मॉर्निंग. एक्चुली हांव हेजे बिलाचेर वयर उलयतां. आमकां पयलें बील लास्ट इयर म्हाका बील हेजें एप्रिलाचें मार्चाचें बील म्हाका येयलेलें 745 ओके आनी ह्या वर्साक आतां 3645 बील येयलें. तो डिफरन्स चड व्हडलो डिफरन्स. इतले आमच्यांनी कंज्युमर अशें करून बील हारीक करूंक जायना. मागीर हांवें हेजेर पळयलें पळय जाल्यार तेणी रेटी हेजे रेटी चडयला युनिट्सांच्यो. 0 to 100 युनिट्स 20 पैसा केले आतां रेट चडयल्या. 100 to 200 30 पैसा, 200 to 300 45 पैसा आनी 300 to 400 55 आनी 400 and above 80 पैसा. सो इतले ते रेटी इतले पळय ते चडयतले जाल्यार तेणी एटलिस्ट आमकां लोकांक सांगूंक जाय जाल्यार बाबा आमी इतले बराबर इतले रेट हायक करता म्हणून. सो आमी कंज्युमर म्हणटा आमी रेडी ना शॉक घेवपाक आमी रेडी ना. सो आमी आतां उलयल्या हे कडेन उलयला चीफ इंजिनियराक उलयला तेणें सांगलें आपूण पळयता म्हूण कितें करूंक जाता तें. सो हेंच आमचें मागणें की ह्यो रेटी पळय तेणी चडयल्या त्यो उणें करच्यो. डेफिनेटली आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा बीजेपी सरकार हेजे डिसिजन घेवपाची गरज आसा. मिनिस्टर जो आसा मिनिस्टरान पळोवपाक जाय बाबा लोकांक कितले त्रास जाता. तुज्या मतदारसंघात एकातलो तूं कितें करूं शकता आसतलो बाकीच्या मतदारसंघात जायना. हें सिंपल आसा.
तुम्ही कितें करता तें तुमकां खबर आसतलें, पण आयज लोकल जे आसा आयज सफरींग बाकीच्या सगळ्यांक जाता. आयज मुखेलमंत्री एकांतलो आपणाच्या मतदारसंघाच्या लोकांक राखता आसतलो, पण बाकीचे कितें करतले हो प्रश्न आसा. कित्याक प्रत्येक जाण गोंयकार आयज हर्ट जाल्लो आसा, बोल्सांचे पयशे आयज वचत आसा आनी जग आतां फुडें चवथ येवपाची आसा. चवथीक लोकां कडेन पयसो आसपाना, कित्याक तुमी बिलां भरपाकूच पयसो काबार केलो. ही परिस्थिती करपाक जाय. फाल्यां फुडली फेस्टिवल दिवाळी येतली, मागीर क्रिसमस येतलो. आयज बिलां काडपाक रीण काडचें पडटा. आमच्या फुड्यान थोडे जाण येयले आमी रीण काडून बिलां भरल्या म्हणटा. ही परिस्थिती गोंयकारांची जाल्या. बिलां पासून भरपाक रीण काडचें पडटा. सो गोंयकारांक तुमी रिणानूच दवरपाक सोदता आनी रिणानूच पळोवंक सोदता आनी रिणानूच मारपाक सोदता हो प्रश्न आसा. तो मुखेलमंत्र्यान आनी ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर सुनील ढवळेकारान हेजी उत्तर दिवपाक जाय आनी हे जे बील हायक जाल्ली आसा ही हायक जी आसा ती कमी करपाक जाय. आनी हे जायना नाल्यार लोकांनी हेंकां धडो शिकोवपाचो पडटलो. कित्याक परत परत हे हायक करीत रावले आयज बॅकबोन आसा मोडपाक पावल्या.